The murder of a 2-year, 7-month-old girl child in Mawlinge, Bicholim has sent shockwaves through the state. The child, originally from Karnataka, was murdered by his own mother's partner while living in Goa. Police have now taken both the mother and her partner into custody. According to police, a woman from Karnataka had fled her home along with her young child and her partner, and later arrived in Goa. While searching for a place to stay, a house owner in Mawlinge gave them a room on rent, where the couple and the child began living together. The mother's partner then went on to brutally murder the child. After the child was rushed to a local CHC, police initially registered a case of unnatural death. However, the post-mortem report revealed that the girl child had died due to suffocation and that there were multiple injury marks on her body at various places. Following this, the police registered an FIR and took both accused, the mother and her partner, into custody. Further investigation in the case is underway. बुधवारा राती घडिल्ल्या मर्डर प्रकरणात तातून एक ल्हान भुरगे ताचे पिराय 2 वर्सां 7 म्हयने अशी काळा ताचो मर्डर जाल्लो. ह्या प्रकरणात दिवचल पुलिसांनी एक बायल आनी एका दादल्याक अटक केलेली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही घटना बुधवारा राती घडली अशी कळ्ळा. तातून भुरग्याक जे मरण आयले ती चली, जो दुसरो आसा तो तेज्या बरोबर ती पळून गोंयांत आयिल्ली अशें कळ्ळा. तातून ती मॉवळिंग हांगा रावताली आनी अशी म्हायती मेळ्ळ्या की ती भुरगे तांकां आवडनाशिल्ले म्हणून ताका ती दीस सद्दी मारहाण करताली आनी तशेंच बुधवाराक तांच्या हातून ताजो मर्डर जाल्लो अशें कळ्ळा. तेचेर दिवचल पुलीस आनीक तपास करीत आसा आनी सद्या ती दोगांकूय दिवचल पुलिसांनी अटक केल्ली आसा. फुडें तांकां आतां प्रोड्यूस करतली. तेज्या उपरांत कळटलें की तांकां कितें शिक्षा जाता ती. ही दोगूय जाणी उत्तर कन्नडा हांगासून गोंयांत आयिल्ली आनी मावळिंग यशवंत नगर ह्या वाठारांत रावताली. महेश गोवेकर, मनीषा जाधव and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. During the session at Porvorim, stakeholders from constituencies like Sange, Kankona, Valpoi, Poriam and Sattari, each of these constituencies was asked to send 15 key representatives, including local MLAs and ministers. The Central Empowered Committee's visit focused on listening to public voices regarding the Tiger Reserve proposal, its conservation aspects and its impact to land use. Listen to those opposing the proposal. पळय तेंचो प्रतिश्ठीत नागरीक येयल्लो तेणी जी कितें पळय स्थिती आसा थंय सद्याची जी पळय स्टेटस आसा त्या एरियेचो तो एक्सप्लेन केला आनी त्याच प्रमाणे डिसिजन घेवचो अशें तरी सगळ्यांचें मत आसा. पूण तुमचो व्यू पॉयंट कितें आसा? टायगर रिजर्व जावचें ना तुमकां सांगलें मरे लोकांनी आतां जें पळय आसा तें आमी बरें आसा आनी आमकां त्रासांक घालनाका म्हणटा. सो टायगर रिजर्व नाका. बट जे ग्रीन एक्टिविस्ट आहा ते म्हणटा की टायगर रिजर्व करपा सारको काय व्हडलो प्रश्न ना आनी जर तो केलो जाल्यार म्हादईच्या खातीर तो बऱ्याक पडटलो एक बाजू म्हणटा. सो ताजेर तुमचें कितें ओपिनियन? पळय ह्या गोश्टीचेर हो विशय नासलेलो. आमचो विशय कितें आसता जाता प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वाय त्या त्या एरियेच्या लोकांक तेंचें मत जाणून घेवपाक. आतां तुवें पळय सांगलो तो विशय आसा तो वेगळो म्हणजे टायगर रिजर्व केल्यार हेका बरें पडटलें तेका बरें पडटलें तें अशें आमी हें इंजेक्शन घेतल्यार बरें जातलें तशें जायना. दुयेंस आसता त्या प्रमाणे तेका तें वखद दिवपाचें. ना पूण तुमी क्लॅरिटी सांगा न्हू बाबा जाय वो नाका. सांगलें बरें तुका आतां आसा तशें आसल्यार बरें जाल्यार तुका आतां कळना कितें तर कितें जाय नाका. VO2 environmentalist Rajendra Kerkar pointed out that if the proposed tiger reserve in Goa is notified, over 6,000 people could be directly impacted. He also emphasized that this move might benefit Goa in the ongoing dispute over the Mahdai River water diversion. हे क्लेम जे करता न्हू सरकार त्या सरकारान स्वताचे जे वन खातें आसा त्या वन खात्यान जी आंकडेवारी दिल्या न्हू आनी आमी जे कॅल्क्युलेशन केलां ते 1264 घरां आसा आनी इतकी जेन्ना घरां आसा तेन्ना आमी कशा रितीन जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार तो आंकडो जो आसा तो 6,000च्या वयर वचना. म्हणून जे सरकार 1 लाख सांगता ते पुराय तरेचें चुकीचें आसा आनी हेच्या पयलीं कारापुरकर समिती आसा तेंच्यांनी सरकारानूच नेमलेली तेंच्यांनी जी आंकडेवारी दिल्ली आसा ती हेच्यात अर्दी आसा. ही सगळी जी आसा ती सनसनाटी निर्माण करपाचें हे कार्यस्थळ आसा. जी घरां आसा ती खंय पडटा? बोफोर झोनांत पडटा काय कोर झोनांत? ही जी कांय घरां आसा ती कोर झोनांत पडटा, थोडी घरां आसा ती आनी थोडी बफर झोनांत पडटा.
सो आता 4 झोनांत जी घरां पडटा तेंचें स्थलांतर करचें पडटा. त्यांचे स्थलांतर तांकां एकंदर आता कशें आसा न्हू ते पुनर्रचना तेची जावपाक शकता एकंदर जे व्याघ्र राखीव क्षेत्र आसा ते आनी त्यानुसार अंतीम निर्णय जातलो आनी अंतीम निर्णय जावन जर तांकां दिसलें की हे खरोखर व्याघ्र क्षेत्रानूच येता वाघाचो मुवमेंट ज्या वाठारान आसा थंयच हे लोक रावता जर आसा जाल्यार तेंचें स्थलांतर करचें पडटा. सो एज अ एक्सपर्ट म्हणून तुमी जो अभ्यास केला तेतून तुमकां अशी कितली घरां दिसता की जेंचें पुनर्वसन जावपाक जाय बाकीची वगळपाक शकता अशी? हय आतां म्हाज्या अभ्यासानुसार वांयगिणी जी आसा किंवा कडवळ आसा झाडांनी आसा पेंड्राल आसा हांगासलेच स्थलांतर करचें पडटलें. बाकीचे जे स्थलांतर करपाची कांय गरज ना कारण आमी जर काद्रेदाट पळयत आनी दुसरे बोंदीर पळयत जाल्यार बोंदिराक व्हडलेसो टायगर मुवमेंट ना. कॅमेरा ट्रॅप जे टायगर जाल्लेले आसा पुराय गोंयांत ते पुराय ह्या सगळ्या लोकवस्तीच्या भायर आसा. हय आता पळय सगळे लोक आता वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन बसल्यात वय सकयल काड ते भितर बसल्यात. सरकार म्हणटात तांकां सगळे कार्ड काडूंक जाय तर टायगर रिजर्व करपाक तांकां इतलो 1 लाख तरी लोक आमकां काडूंक पडटले. 1 लाख लोक आमकां काडूंक पडटले आनी तोच सरकार आज अफिडावीट फायल केल्या बिफोर CEC. ताणें कितें म्हणलां अफिडाविटान की सगळ्या वायल्ड लायफ सँक्च्युरीचे गोंयचे वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आहात न्हू तातूंत कितलीं घरां आसात 1264. आयकलें न्हू 1264 हावजहोल्ड्स इन ऑल द प्रोटेक्टेड एरियाज ऑफ गोवा. ताचो कितलो पॉप्युलेशन जातलो जर तुमी 5 लोक दवरले घराक कितले जातले 5000 जातले. तर 5000 खंय आनी 1 लाख खंय ते आमकां आज दाखयलें ना. आनी कितें आमी दुसरें कितें दाखयलें की सगळे गांव पळय सँक्च्युरीन घातला. गांव तो सँक्च्युरीन घातला पण सेटलमेंट आहा पळय तो लोक खंय रावता न्हू गांवांत तो सेटलमेंट तांणी भायर दवरलो फॉरेस्टार. आनी तुमी आतां कालेचे काले मोलेचे मोले वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन पडटा काले ताचो आतां पॉप्युलेशन आहा 2,500. काले विलेज पॉप्युलेशन 12,500 पीपल. आतां तो सगळो 2,500 ताणें वायल्ड लायफ सँक्च्युरीन घातलो. आमी सांगलें कितें केलां न्हू कितें म्हण टायगर रिजर्व फॉरेस्टान डिमार्केट केला तो सगळो गांव भायर काडला. सगळो भायर गांव भायर काडला. तर सगळो भायर काडला तर कोण ऑब्जेक्शन करतलो? Members from the Kids for Tigers initiative and NGO Goa Foundation has also interacted with the CEC team. The coordinator spoke about the critical importance of protecting tigers, especially in inspiring children and youth to care for wildlife conservation. They stressed the long-term impact of such awareness on future generations. The importance of tigers and why it is important for the future of our children. We as the children of Goa appeal to you to do your very best to conserve the tigers of Goa and its forests and rivers for our future. Save tigers. Respected CCA members, the Goa Forest Department has recorded many tigers in our state in the last few years. With more and more urbanization, our forests are shrinking and tigers are at risk. A tiger reserve in Goa will benefit all. We appeal to you to do your best and ensure a future full of forests, rivers and tigers. 8-year-old student and she has made a little drawing as her own representation in protection of tigers. And we have other students who are members of the Eco Club of their school. And where is Savio? Yeah. And Savio is one of the students who represented Goa. He went to Kana last year and he saw tigers in the reserve forest. He also saw the tribals that live in the periphery of the core area of the forest. Dylan Rodriguez, Manisha Jadhav and Muzaif Sheikh for Goa 365.
Parra is all set to glow as the Parra Citizen Forum Association hosts the 11th All Goa Sky Lantern Festival on November 1st. This beloved festival has been celebrated for over a decade, honoring tradition and community spirit. Organizers on Thursday shared full details at a press conference, inviting everyone to join the magical night. Festival of Lights symbolizes the brightness of our state Goa. आमी गोंय म्हणजे ज्युअल म्हणटा, इट स्पार्कल्स ऑल ओवर इंडिया. व्हडले व्हडले जाणवार कितलेच कंट्रीचे प्रायम मिनिस्टर्स, प्रेसिडेंट्स आमचे धाकटुल्या गोंयान येयल्ले आसा. कितली वर्सां, right from 1980s they are coming over here for different world summits, and they love this country, country and our state Goa. And in this state, Parra village is always in the forefront to organize festival of lights for Diwali and festival of stars for Christmas. This brings nothing but togetherness. Indian tourists who are in Goa, they come, they park on the roads at the side and walk for 1.5 kilometers to see Akash Kandils. Different makes, like right from eco-friendly to paper to leaves, वेगवेगळे भाषेचे आकाश कंदील, फूड ग्रेन्स, वेगवेगळे भाषेचे आकाश कंदील आमचे गोंयकार, आमचे यूथ, तरणाटे, तशेंच आमचे चेडे तशी चेडवां जी धाकटुलीसून वयर सरता 5 वर्सांसून अबाव, they are all of them engaged in making this आकाश कंदील. Because consolation prizes वाडयले. So ह्या फावटी आमी सिंबल ऑफ लायट दिवपाचे आहा तांकां. जे बरी ब्रासाची व्हडलो एक दिवली, ती न्हू कॉमन येता पळय न्ही, ही वेगळीच दिवली, व्हेरी हेवी, बरी आसतली, बरी दिसतली घरान तेंच्या. सो वीच कॅन बी यूज्ड. इट्स नॉट ओन्ली समथींग वीच यू कॅन कीप इन द हावस, सो दे कॅन यूज इट. वी हॅव इन्क्रीज द नंबर ऑफ प्राइजेस बाय 20, 10 for all Goa, 10 for, and the prices which are there will continue the same. We are going to have a 11th edition of All Goa Akash Kandil competition. आणि हांव सगळ्या गोंयकारांक, स्पेशली माझ्या शिवोलकारांक अपील करता, रिक्वेस्ट करता की हँडमेड इको फ्रेंडली आकाश कंदील आपल्या घरान करचो आणि या आमच्या ऑल गोवा आकाश कंदील कॉम्पिटिशनाक 1st of November at 9 o'clock, 10 o'clock in the morning we will start. You have to get your Akash Kandil and Aadhaar card copy. So God bless. हो ट्रेंड जो जावन आसा आमकां खुशालकाय भोगता की एक बरो मेसेज आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक पावता थ्रू फेस्टिवल्स, थ्रू ट्रेडिशन्स, थ्रू कल्चर. आणि एवरी इयर आमचो प्रयत्न आसता की जाता तितल्या लोकांक, आमच्या गोंयकारांक, खास करून आमच्या युवकांक ह्या स्पर्धेक हो आमचो जो आकाश कंदील मेकिंग कॉम्पिटिशन जावन आसा, तशेंच कल्चरल प्रोग्राम जे जावन आसा तांच्यांनी भाग घेवचे आनी भागीदार ते जावचे. हे फावटी एक खासियत हांव म्हणूंक शकता विथ रिगार्ड्स टू आकाश कंदील कॉम्पिटिशन. आमी इनवायट केल्ले आसा रेकॉर्ड ब्रेकिंग एजन्सीज जे आमचे गिनस बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तशेंच लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तांकां इनवायट केल्ले आसा. तेंच्यांनी आजुनूय आमकां एक कन्फर्मेशन दिवंक ना, मात आमचें उलोवप चालू आसा. अवश्य हिचो एक
येतलो आनी हातूंत सगळे गोंयचे भुरगे गोंयचे लोक पेडण्यां ते काणकोण दर एक गांव तुमी भायर सरचे आनी सस्टेनेबल आकाश कंदील घरा कडेन फॅमिली वांगडा करचे म्हणून हांव मागता. जो इव्हेंट होस्ट करतात तो आमी बऱ्यांतल्या बरो करूंक ट्राय करतात. हे वर्सा आमी जे कल्चरल प्रोग्राम आसा ते आमी खंयसून तरी गोंया भायले बरे आर्टिस्ट हाडपाचे चिंतलेले आसा. तशेंच जेन्ना आमकां कळ्ळें की इतले पार्टिसिपेशन जाता आनी जे लेवल आसा कॉम्पिटिशनाचे ते जज करपाक इतले डिफिकल्ट जाता त्या खातीर आमी ह्या वर्सा प्रायजीस पासून वाडयल्ले आसा. खंय तरी येदे व्हडले आकाश कंदील गोंयभरचे लोक येतात आनी तांकां खंय निराशा ना जावची म्हणून आमी ते आयज प्रायज पासून वाडयल्ले आहा आनी सगळे जे पार्टिसिपेट जाता तांकां सगळ्यांक पार्टिसिपेशन हे प्रायज आसता. जर आमी जे आमकां देवान रचल्या आमी आमचे कार्य अशें करूंक जाय की दुसऱ्याच्या जिवनात आमी प्रकाश घालपाक जाय. सो हे उद्देश आसा दिवाळीचो आनी जेणे करून ही स्पर्धा आमी आयोजीत करतना हांगासर पळयता की दर वर्सा सांस्कृतीक आनी मनोरंजनाचो कार्यक्रम करतात. जे लोक हांगा हजारांनी हांगा आसतात त्या कार्यक्रमाचे ते आस्वाद घेतात आनी दर वर्सा आमी बरे बरे प्रोग्राम हांगासर ऑर्गनायज करता मनोरंजना खातीर. फाटल्या वर्सा कांय वर्सां आमी मुंबयसून खास कलाकार आमी हाडलेले हे स्पर्धेक आनी ह्या वर्साय आमी अशेंच आमचो प्रयत्न आसा की तुमचें मनोरंजन पुराय जातलें. Nitiksha Gaonkar, Manisha Jadhav and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.